जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो युवा जाणांनो आनी भुरग्यांनो तुमी सक्कड आज एका समिसार हजर आसात. आज नवे देवस्तुती वर्स आमी आरंभ करता. नोव्हेंबर म्हयन्याचो निमाणो दीस आनी नव्या देवस्तुती वर्साचो पयलो दीस. आमी कॅलेंडर इयर आसा आमकां जानेवारी तावन डिसेंबर पर्यंत. एकाडेमीक इयर म्हण आसा आतां बदलता पूण जून तावन मार्च पर्यंत. फिनान्शियल इयर म्हणलें आसा आमकां एप्रिला तावन मार्च पर्यंत. तशेंच देवस्तुती वर्स म्हणलें एक आसा लिटर्जिकल इयर म्हणटा तें आरंभ जावचें आदवेंताच्या पयल्या आयतारा तावन आज आदवेंताचो पयलो आयतार. आतां 4 काळ आसात एका देवस्तुती वर्सान. म्हटव्यान हांव तुमकां इल्लें बॅकग्रावंड दितां हें खाली तुमच्या मोतीन दवरच्या खातीर मात. आदवेंत आनी नतालांचो काळ, प्राचीत काळ ताका आमी लेंट म्हणटा, पास्काचो काळ पेंतेकोस्त पर्यंत आनी सादो काळ. साद्या काळांत 34 आयतार आसात आनी साद्या काळाचो निमाणो आयतार जावन आसा क्रिस्तरायाचें फेस्त. ह्या साद्या काळाचे एक मुकूट म्हणल्या बरी, क्लायमॅक्स म्हणल्या बरी. आतां आयतार आमी तातूंत एक सायकल म्हण आसा, 3 वर्सां आसात. आतां जाल्लें वर्स इयर सी, तिसरें वर्स. आतां आज आमी आरंभ करचें इयर 1 ए आनी नेक्स्ट इयर बी मागीर सी. इयर ए पयल्या वर्सा मातेवाचो वांजेल येता, दुसऱ्या वर्सा मार्कुसो वांजेल येता, इयर सी लुकाचो वांजेल येता आनी जुवामचो वांजेल पास्काच्या काळार आनी मदें मदें जुवामचो वांजेल येता. हप्त्या मदें आमकां 2 वर्सां आसतात, ए एन बी, पयलें वर्स आनी दुसरें वर्स. येदोळ पर्यंत आमी पोर पर्यंत पयलें वर्स ताचें वाचप वाचतले आनी फाल्यां तावन सोमारा तावन दुसरें वर्स इयर बी आमी वाचतले. हें तुमच्या गमनाक मात. आदवेंताच्या काळार 2 भाग आसा, देर आर 2 पार्ट्स. आनी पयलो भाग खंयचो घे म्हळ्यार आज तावन डिसेंबर 16 पर्यंत ह्या काळार पयल्या भागांत आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशान नियाळ करता. आनी डिसेंबर 17 तावन 25 पर्यंत क्रिस्मसा पर्यंत जेजूच्या पयल्या येण्या विशांत आमी नियाळ करता. पळया, फर्स्ट पार्टान जेजूचें सेकेंड कमींग आनी सेकेंड पार्टान जेजूचें फर्स्ट कमींग. आदवेंतान 4 आयतार आसात आनी आमी 4 कलर वापरता. सामानी जावन ही जांबळी मुस्तायकी आमी वापरता आनी 4 कलर वा 4 वाती वा 4 रीद म्हणटा. त्या 4 रिदीचो अर्थ वा संकेत असो होप, पीस, लव एंड जॉय. बरवसो शांती, समाधान, मोग आनी संतोष. आदवेंताच्या तिसऱ्या आयताराक आमी गावदेते संडे म्हणटा वा संतोषाचो आयतार म्हूण अर्थ. आतां आदवेंताच्या लितुर्जींत जायते संकेत आमी वापरता. ह्या जगान नेस्ची मुस्तायकी जांबळी, कुमगारवणच्या मणयाऱ्यांनी घालचें केप जांबळी, हांगासर तुमकां जांबळी दिसता, वाती जांबळी, थंयसर आल्तारीक ताबेर्नाकलाक लुगाट ना म्हणया, सक्कड आमी जांबळी मुस्तायकी वापरता. महिमा देवाक गायन करना. आदवेंतांत पयलें संभ्रम नातले, काजार सोबाणां फेस्तां नातलीं. काळ बदलला, आतां काजारां जावची आदवेंताच्या काळारच. ताच्या विशयी हांव कांय कॉमेंट करूंक आशेना. आदवेंत म्हळ्यार एडवेंट म्हळ्यार लॅटीन भाशेन आदवेनिरे, टू कम. आमी एक आदवेंतांत एक कॅरल म्हणटा न्ही, वेनिते आदोरेमोस, येया नमस्कार करया. म्हणजे आदवेनिरे म्हळ्यार टू कम, जेजू येवचो वेळ. आतां जेजूचें येणें 3 रितीर जाता. पयलें येणें चारित्रीक येणें, हिस्टॉरिकल कमींग, बाळ जावन जल्मल्लो 2000 वर्सां आदीं. दुसरें येणें आसा दिसपट्टे तो येता. भुरग्यांनो आयका, दिसपट्टे ताच्या उतराद्वारी, वांजेलाच्या उतराद्वारी, युकरिस्ताद्वारी, साक्रामेंताद्वारी तो येता, विविध मनशाद्वारी येता, गणितांद्वारी येता. आनी तिसरें येणें आसा तें जेजूचें दुसरें येणें. आयच्या वांजेलांत आयकलें, आमचें निमाणें येणें जेजू येवचो. गेट रेडी, तयार रावा, जागृत रावा,
तो दीस केदळा येता म्हणलें तुमी नेणा. आमचो श्रेश्ठ कवी रबींद्रनाथ टागोराचें एक बरें एक कंतार आसा. हॅव यू नॉट हर्ड ही सायलेंट स्टेप्स, ही कम्स, कम्स, एवर कम्स, एवरी मोमेंट अँड एवरी एज, एवरी डे अँड एवरी नाईट, ही कम्स, कम्स अँड एवर कम्स. अद्वेंत म्हळ्यार मोठ्यान तुमकां सांगलें क्रिस्त येण्याचो काळ. आतां अद्वेंत कित्याक आमकां, वाय डू वी हॅव द सीजन ऑफ एडवेंट, हें गरजेचें. इट इज नॉट द काउंट डावन फॉर क्रिसमस. नातालांच्या फेस्ताक काउंट डावन न्ही, पीटीके न्ही. इट इज नॉट द काउंट डावन, कुसवारा काउंट डावन न्ही, कॅरल्सा, क्रिप कार्ड्स, सांता क्लॉज, लायट्स, नोवी मुस्ताक इश्को काउंट डावन न्ही. तें आसा आसूं दी, दोज आर ऑल एक्सटर्नल सायन्स. पण हांव सांगता एडवेंटाचें मुख्य कारण कितें म्हळ्यार 2-3 कारणां दिता. फर्स्ट, आमच्या आध्यात्मीक न्हिदेंतले आमकां उठोवंक, टू वेक अस अप अँड टू शेक अस अप फ्रॉम स्पिरिच्युअल लेथार्जी अँड स्लंबर अँड नमनेस. आध्यात्मीक न्हिदेंतल्यान उठोवंक. दुसरें, टू पुट आवर स्पिरिच्युअल हाऊस इन ऑर्डर. आमचें आध्यात्मीक घर ते मांडवळ्यार घालचें बसप. दिपावळी वेळार आमचे हिंदू भाव भयणी तांचे घर नितळ करची एक सेरेमनी आसा. ह्या फुडें आमी विजीट करतना आमी पळयलें तांचे कडेन तुळशी पुजा आनी कसली पुजा आसा, घर नितळ करचें. आमच्या पैकी एक रिवाज आसा, क्रिस्मसा वेळार एक घर पुरा कंप्लीट नितळ करचें, पेंट काडचें. एक तर क्रिस्मसा वेळार वा पास्कां फेस्ता वेळार वा व्हडल्या फेस्ता वेळार. आतां हें घर नितळ केल्यार पावना, आमी रावचें फिजिकल घर नितळ केल्यार पावना. आदवेंत काल की म्हळ्यार तुज्या काळजाचें घर नितळ कर पयलें. घरच्या मनशा लागीं संबंदाचें घर नितळ कर पयलें. पोर शुक्रार आमचो प्रायम मिनिस्टर आमच्या उडपीक आयिल्लो आनी उडपीक येता म्हणटा आसतना सक्कड रस्ते नितळ जाले, सक्कड रस्ते रिपेर जाले. लेटेस्ट टॅक्नॉलॉजी हाडून रस्ते इतले जाण दवरले की, पुसून दवरले की, बारी बरी गजाल. म्हाका खुशी जाली आनी हांवें मागलें की आमचो प्रायम मिनिस्टर हर एका हप्त्यांत एका शहराक आयल्यार आमचे रस्ते पुरा सामा जातले म्हण हांवें मागलें. आयल्या बरें आसलें न्ही. पूण ते रस्ते रिपेर करून नितळ केल्यार पावना. ताच्या काळजाचे, प्रायम मिनिस्टराच्या आनी म्हज्या काळजाचे रस्ते नितळ नातल्यार ते रस्ते नितळ करून कितेंच फायदो ना. काळजांत कपटपण, काळजांत द्वेश, काळजांत अन्याय, काळजांत नाटक करून भायर सांता बरी हांव देवात हांव डायरेक्ट आयलां, हांव बायोलॉजिकल न्हय म्हणत जाल्यार तें कपटपण न्ही. खंय नोबेल प्रशस्ती दिवची आसल्यार आमकां कपटपणाक, हिपोक्रेसीक भोवशा इंडियाच्याक पयिल्लें. हांव कोण म्हूण सांगना, प्रधान सेवक म्हूण सांगना, आमी तातूंत बारी हुशार. सकाळीं रस्ते उक्ते जाल्ले आदी उडपीचे प्रायम मिनिस्टराक. हांव सांजेर येताना तेणें भितर रे गे म्हणटाना परत्यान बंद गेल्यात. कोलो नाटक बळ्या आनी कोणाक उक्ते करतात रस्ते हांव नेणा. म्हारोग आमचे जडल्यार पावना, काळजाचे रस्ते नीट करा म्हूण. आनी सांब पावलो सांगता पळय आयच्या दुसऱ्या वचपांत रोमाघरांक बरयल्या, उजवाडाच्या भुरग्यां बरी जियेया. आनी व्हडली एक पट्टी सांगता तो, बरी ना ती पट्टी जाल्यार सांगता, पोटार्दपण, बेबदेपण, कामाचार, बास्कळपण, जगणी, मोसोर आमकां नाका. सोम्या कसो तुमचें झुजाक अवस्त तशें नेसा. सोदोम आनी गोमोराच्या लोकां बरी जाय नाकात. कुडीच्यो वडण्यो दादोशी करच्यांतच रावा नाकात. तो दीस येतलो अँड यू वील बी शॉक्ड अँड यू वील बी कॉट अनवेअर्स. बाबा भयणीनो, आदवेंताचो काळ आमकां बेस्टांचो काळ न्ही, नेगेटीव चिंतपाक काळ न्ही. इट्स अ सीजन ऑफ होप. आनी हांव तुमकां बरवर्साचे 2-3 घडितां सांगता. काल आज घडली वो बरवर्साचो काळ. टू स्टार्ट अ तुमच्या पैकी कोणाकी बघता जाल्यार आय हॅव लॉस्ट माय वे, डोंट वरी, नेवर मायंड. गॉड गिव्स अस अनदर ऑपॉर्च्युनिटी. ही डजंट रायट अस ऑफ. देव म्हणटा भियेनाकात, स्टार्ट ऑल ओवर अगेन, परत्यान सुरू करा. आनी आमचे आध्यात्मीक पयणां पळय तें परत सुरू करूंक आदवेंताचो काळ दिला. हाका पूरक म्हणले बरी आमचो पापसाहेब लियो आतां खंय आसा तुमी जाणात. ताची प्रथम फर्स्ट हिस्टॉरिकल विजीट टर्की देशाक, लेबननाक. कालच्या दिसा तो, ह्या परच्या दिसा इस्तानबुलच्या ब्लू मॉस्कांत आसलो, मुस्लिमाच्या मॉस्काक गेलो. दीस इज अ व्हेरी गूड सायन.
तो थंयसर गेला कित्याक म्हळ्यार टर्की नायसिया आसलें. ह्या नायसिया म्हणल्या जाग्यार 325 इसवेंत फर्स्ट एक्युमेनिकल कावन्सील जाल्लें. क्रिस्ती एकताराचें पयलें कावन्सील जाल्लें 325 इसवेंत. ह्या वर्सा 1700th year is a jubilee. हे संभ्रम करूंक आमचो पापा त्या गांवांत गेला. पयलें नायसिया आसलें, आतां टर्की. थंय तो 27 ग्रूप सांगाता, पंगडाच्या मुखेल्या सांगाता मेळ्ळो आनी ऑर्गनायज केल्लो आसा कॉन्स्टँटिनोपलाचो पात्रियार्क, ताचें नांव बार्तोलोमेयो I. ताका एप्रिशिएट करता पाप साहेब आनी म्हणटा पाप साहेब, वी शूड गो फॉर फ्रेटर्नल एनकावंटर, डायलॉग अँड कोऑपरेशन. हांव सांगता पाप साहेबान बरें आराम केलां. इट्स द बेस्ट वे टू बिगिन दी एडवेंट, which is the season of hope. It's the best way to conclude the jubilee year, which is the season of hope, pilgrims of hope म्हळें हांवें. आनी पाप साहेब म्हणटा सिनोदाच्या स्पिरितान आमी एकामेकाक आयकया, साध्य तर सांगात आमी सोमकोवया. आनी एक घडी सांगता तुमकां, टायमींग पळया. ह्या आदवेंताच्या दरवर्साच्या काळार आमचे एशियन FABC म्हळ्यार फेडरेशन ऑफ एशियन बिशप्स कॉन्फरन्स मलेशियांत सुमार 800 डेलिगेट्स सांगाता मेळ्ळ्यात. काल एक सांगाता मेळ्ळ्यात ती म्हळ्यार आमच्या एशियाच्या पवित्र सभेक एक नवी दिशा दिवच्याक, नवें वारें दिवच्याक, नवी चिंतना. इट्स ए ग्रेट पिलग्रिमेज ऑफ होप फॉर सिनोडॅलिटी, इव्हँजलायझेशन, सोशल जस्टीस, ऑप्शन फॉर द पुअर, मायग्रंट्स, क्लायमेट चेंज, एम्पावरिंग विमेन अँड यूथ. बरोवर्साची 2 घडी दिली हांवें. हें अशेंच वट्टू घडूं ना. द टायमींग इज व्हेरी व्हेरी परफेक्ट. आतां आदवेंताक तुमकां पाठी आपण व्हरता आनी वाचपाक तुमकां आपण व्हरता. तुमी आज 5 शब्द उगडास दवरल्यार पुरो. इंग्लिशाचे अवेक, अलर्ट, अलायव, अवेर, दॅट इज एडवेंट. 5 A सांगले हांवें. जागृत रावा, तयार रावा, जागी रावा. तुमकां एक घडी सांगता. हे घडी तुमकां गुर्त आसा. हें फिल्म तुमी पळयलां, हें भारी पॉप्युलर फिल्म आयिल्लें. ह्या भुरग्यांनी पळोवंक ना, देखून हांव तुमकां सांगता. पूण ताचे फिल्माचें पद तुमकां सगळ्यांक गुर्त आसा. तें फिल्म आसा टायटॅनीक. अरे कितले स्मायल आयले पळय तोंडान. सेलीन डियोनान गायन केलें, एवरी नायट आय ड्रीम ऑफ यू टू आय सी यू. न्ही सॉंग आयकलां न्ही तुमी. हें नीज घडी ताचेर घडिल्लें फिल्म. हें फिल्म खंयच्या विशयान गे म्हळ्यार टायटॅनीक शिप्पा विशयान. ब्रिटिशाचें मोस्ट मॉडर्न शिप तारू with all latest technology, and in the pride of England. 10th April 1912 ताचे मेडन जर्नी पयलें पैनराम करता. द लेटेस्ट तारू 2240 ग्रेस्त पैनरी अंदून आसात. आनी बारी एक तांकां एक सेंड ऑफ न्ही, तांकां टेक ऑफ म्हणटा न्ही, तांकां धाडून दिलें. पूण हें तारू अनफॉर्च्युनेटली 15th April 1912 व्हडल्या आयसबर्गाक, आयसाच्या पर्वताक आपटोवन बुडता. 1500 जण अंतरतात. 109 भुरग्यां पैकी 50 आनी 5 भुरगीं अंतरतात. हें कशें घडलें? कारणां साबार आसात. द कॅप्टन वॉज नॉट अलर्ट म्हणटा थोडे. ताणें वॉर्निंगाक कान दिवंक ना. हांव आदवेंताच्या काळार आसा अलर्ट, अलायव, अवेक, अवेर म्हळें हांवें. भोवशा कॅप्टनाचें स्पीड चड जालें. ह्या लायफ बोट्स उणे आसले. ह्या रॉंग टर्न ताणें काण गेले आयसबर्गा लागीं. ह्या त्या शिपार गम्मत, नाच, संगीत, मजा जातेली आनी दे वेर कॉट अनअवेर्स. ते सक्कट बुडोवन गेले. वांजेलांतल्या सोरा बरी ते मरण तांकां आयलें. आनी जेजू वांजेलांत आसले ते घडी सांगता नोयेच्या काळार सयत तशेंच घडलें. देवान वॉर्निंग दिलें, तयार रावा, गेट रेडी. लोक खावन पियोवन गम्मत करनासलो. एकलो मात रेडी जालो नोये. आनी नोये वाचलो बिकॉज ही वॉज अलायव, अवेक, अवेर अँड अलर्ट. ताणें पोस्टपोन करूंक ना, ताणें फाल्यां म्हणूंक ना. एडवेंट म्हळ्यार भाव भयणीनो बेस्टावंक न्ही, पूण एडवेंट सांगता पोस्टपोन करिनाका, फाल्यां म्हणनाका, स्टार्ट ऑल ओवर अगेन. आजूच सुरू कर. तुमकां पयल्या वाचपाक आपण व्हरता. मोठ्यान सांगता. पयलें वाचप देव इजाया बरवर्साचें दर्शन दिता. कोणा पासत? जुदा आनी इस्रायला पासत, जेरुसलेमा पासत.
थंयसर असिरियाचो सरकार आसलो. असिरियाचो राय बोळ जावन आयलो, झुजां जातेली. तोवळ झुजां देवाचेर विश्वास दवरच्या बदलाक आनी एका पार्टी लागीं एलायन्साक वेता. आनी तोवळ इजाया म्हणटा देवाचेर विश्वास दवर, देवाच्या पर्वताक आमी या. भावा भयणीनो, हांगासर एक सिंबल वापरला पर्वताचें, माउंटन. तुमी जाणात माउंटन म्हळ्यार देव आसचो जागो म्हण आमच्या भारतीय संस्कृतीन वो ते कुंजारुगिरी आसा, नरहरी आसा, हिमालय आसा. आमी ते देवाक एनकावंटर करता, देवाक भेटचो जागो. देखून इजाया म्हणटा जुदाक आनी इस्रायलाक आमी पर्वताक या. आनी थंयसर शांतीची उतरां आसात. तालवारी मोडून नांगोर करतले, भले कोयत्यो जातल्यो. या फुडा झुजां आसची नात, शांती राज करतली. सर्व राष्ट्रां सांगत येतली, ये या सोम्याच्या उजवाडान चलया. लेट अस वॉक इन द लाईट ऑफ द लॉर्ड, पीस अँड रेस्टोरेशन. दुसरें वाचा मोठ्यान सांगता आनी 2-3 गडितां सांगून हांव संपयतां. सांत पावलो रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत आमकां सांगता, रात काबार जावन आयली, दीस उजवाडून आयलो, रातीची कामां केर करा आनी नवो युग जेजूचो उदेवन आयलो. क्रिस्ताक तुमी नेसा, ताचो उजवाड तुमी नेसा. पुट ऑन दी आर्मर ऑफ जीसस क्रायस्ट. नैतीक आनी आध्यात्मीक न्हिदेंतले उठा. वेक अप फ्रॉम द स्पिरिच्युअल स्लंबर अँड स्लीप. आज जेजू सांगता स्टे अवेक. इजाया सांगता वॉक इन द लाईट. पावलो सांगता कास्ट आउट ऑल डार्कनेस अँड स्लीप. तर ह्या पयल्या आयतार आदवेंद्याच्या ॲप्लिकेशन पार्ट आतां भारी गरजेचें. आमचें इल्लें आत्मावलोकन करया, इल्ली मोल मापणी करया आनी हांव थोडे सिरियस इश्यूज तुमच्या मुखार दवरतां. पयलें, आमी खंयच्या न्हिदेंत आसांगी पळया. संबंदाच्या न्हिदेंत आसांगी, बोगसाणेच्या न्हिदेंत आसांगी, भावार्थाच्या न्हिदेंत आसांगी. भुरग्यानो, भावार्थ पयस गेला गे म्हणलें तुमच्या थोड्या भाशेंत हांव आतां सांगता इल्ल्या वेळान, आयका. फर्स्ट, ह्या आदवेंतांत व्हॅल्यू युअर फॅमिली मेंबर्स. तुझ्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याक गौरव दिया. डोंट टेक देम फॉर ग्रांटेड. आमी मस्तपटी आमच्या कुटुंबांतल्या बायलेक, घोवाक, बापायक, आवयक, भुरग्यांक बी टेक फॉर ग्रांटेड. डोंट टेक फॉर ग्रांटेड. एक घडीत सांगता, एका बापायन सांगलें घडीत, ओ बापय इतलो बिजी गी. बिजी म्हळ्यार बिजी, सांजेर आयल्यार मागणें करतानाय मोबायल, जेवतानाय मोबायल. आनी ताची धूव केदाळे ताच्या तोंडार ह्या ल्हान भुरग्या बरें आसले, बेजाराय. ह्या बापायक समजाना गे म्हूण. पूण एक दिसा तें धूव एका आदवेंताच्या आयतारा दोतोरनीच्या टिचरे लागीं सांगचें, हो बापाय आयकता. हें भुरगें म्हणटा, म्हजो पाप्पा घरा आसा वय पूण म्हज्या सांगाता ना, तो आमच्या सांगाता ना, ताका काम आनी काम मात. हें बापायक आयकून एक शॉक जाता. तो त्या आदवेंताच्या आयतारा एक निर्धार करता, आनी मुखार हांव घरा वेळार येता. तो वेळार येता, 2 वरां ताच्या मोबायल खांड उडयता, पयस दवरता. सांजेचे मागणें कुमो करूंक वेता किचनांत. सांजे सांगाता बसून उलयतात, सांगाता जेवतात. आनी तो म्हणटा, दीस एडवेंट हॅज ब्रॉट अबाउट ए चेंज इन माय लायफ. कॅन दीस एडवेंट ब्रिंग अबाउट ए चेंज इन युअर लायफ? इवॅल्युएट करा. दुसरें, आमच्या कुटुंबांत मस्तुगाय आसात, थोडे हर्ट फिलिंग्स आहात, थोड्यांच्या मदें उलोवणें ना. एकाच घरात 2 रांदप जावचे आसात. बोगसाणें पोस्टपोन करून कस्तूरचे आहात. आल्सराची पिडा आनी गली पिडा आसात. कॅन यू चेंज ड्युरींग दीस एडवेंट? राजी जाताय की? दीस इज रियल एडवेंट. तिसरें, तुजे खोशेर काळोखांत घालची खंयची संवय आसा तुज्या लागीं? गॉसिप करची संवय आसा गी? ताच्या घरा कालें शिस्ता म्हण समजोवचें आसा गी? आनी एकल्याच्या कामांत नाक घालची संवय आसा गी? दोगांक आपटोवन घालची संवय आसा गी? ती सोड. आनी ह्या आदवेंताच्या काळार 4 स्टेप्स तुमकां दिता आनी भुरग्यांची भास सांगून संपयता. पयलें, भाव भयणीनो, ह्या आदवेंताच्या काळार इल्लो टायम सोम्याक दी आनी सोम्या मुखार बसून सांग, सामुएली बरी, उलय सोम्या, आयकता तुजो सेवक, आनी सी द डिफरन्स. दुसरें, हर एका दिसा एक दयाळ करणी कर. कोण एकलो एक सुरू आसता ताका फोन करून उलय. कोणी एक पिडेस्त आसा ताका भेट कर. हे आमचे जेमिमा रोड्रिगस आहा पळय, ते बिग बॅश लीग क्रिकेट खेळनासले, पार्टी खासदाराक आयले आमच्या स्मृती मंदानाच्या. शी डीड नॉट गो बॅक. ते काले म्हणले, मुजी आतां स्मृती मंदानाक गरज आसा. अ फ्रेंड इन नीड इज फ्रेंड इन डीड. तसले मुस्त मनीस आहात. खाली बरें जाताना मात आसचें न्ही. तिसरें,
तुजे ते नकारात्मक एक अवगुण आसा जाल्यार ह्या आदवेंतान काडून उडय. थोड्यांक एक संवय आसा पुरपुरचें, थोड्यांक संवय आसा खालें बरें जाल्यार तातूंत वायट सोसूंक आसा. मोसराल्ली खाल्ल उडकूत म्हणटा हांव. थोड्यांक एक संवय आसा लेट येवचें. ह्या आदवेंतान दिल्या वेळार येताय की ह्या आदवेंतान गॉसिप करचें बंद करताय की वो ते स्मृती मंदान आनी पलाश मुचालाच्या काजारा विशयांत एक जाता गॉसिप. तांकां प्रायवेसी ना गी त्या मनशांक. डोंट वी रिस्पेक्ट देर प्रायवेसी. ते बापू एकलो हुशार ना आनी आमच्या सोशल मिडियांत आनी आमचे एकले मेरी डिकॉस्टा म्हणलें सांगाता मेळना ताच्या सांगाता चॅट गई. इट्स कॅरेक्टर असॅसिनेशन. इट्स मर्डर इन फॅक्ट. सुशांत राजपूत सरल्या वेळार रिया चक्रवर्तीचें मर्डर केलें आनी वो तो एकलो अर्नब गोस्वामी बॉम्ब हाडटा ड्रग्स आनी काले प्रमाण. डोंट दे हॅव देर प्रायवेसी फॉर देर लायफ? डू वी हॅव अ रायट टू असॅसिनेट देर कॅरेक्टर? नन ऑफ अस हॅज द रायट. आय हॅव गॉन थ्रू दीस. देखून हांव तुमच्या लागीं सांगता आसा आदवेंताचो काळ उजवाडाच्या कुशीन एक सर्तीक मेट काडूं. तुका आदवेंताच्या काळार एक्स्ट्रा मिसाक येवंक जाता जाल्यार ये. तूं वॉक करतना इल्लें तेर्स म्हणटा जाल्यार म्हूण. आनी भुरग्यानो माय बाबानो आनी एक गजाल सांगून हांव संपयतां. आदवेंताच्या काळार भुरग्यांक इल्लें बाबार्थान दिल्लें वागया. घरांत इल्लें बायबल रिडींग मागणें आसूं दी. हीं भुरगीं बरीं आमचीं पूण काळ बदलला. हीं भुरगीं दोतोरच्या क्लासीन टिचर लागीं तांची भास उलयतात. आनी खंय हांवें वाचलें झेन झी जनरेशन झी आनी आल्फा तांची लँग्वेज खंयची गी म्हळ्यार पयलें आसलें एक्रोनेम फोमो फियर ऑफ मिसींग आउट आलें गे. आतां फोमो न्ही आतां फोफो फियर ऑफ फायंडींग आउट. ह्या भुरग्यांक खंयची पीड आयल्यार आपळे युवा जाण आस्पत्रे वचना बिकॉज दे हॅव द फियर ऑफ फायंडींग आउट. बँक बॅलन्स चॅक करना कित्याक आतां उण येता म्हूण फियर ऑफ फायंडींग आउट. हांव फास्ट वाचता. ताचे उपरांत खंय फोसो फियर ऑफ स्टार्टींग ओवर हांकां परत्यान सुरू करूंक मेन दिसता. ताचे उपरांत फोबो फियर ऑफ बेटर ऑप्शन्स ते नाकात म्हूण जाता. ताचे उपरांत फोफो फियर ऑफ पिपल्स ओपिनियन लोकांच्या अभिप्राय तांकां बे आसा. फोमू फियर ऑफ मेसिंग अप आनी फोडा फियर ऑफ डुईंग एनीथींग कांय करचें नाका म्हूण जाता. आनी निमाणें फोबा म्हळ्यार फियर ऑफ बीइंग अलोन. Children, you are not alone. Jesus is with you. And during this Advent, Jesus comes to see you, meet you. Have you not heard his silent steps? He comes, ever comes. He comes now on the table in the form of the Eucharist. He comes in his word. He comes through your parents. He comes through your teachers. Every event, every day. Can we meet that Lord? You are not alone. Jesus is with you. जेजू आमच्या सांगात आसा. ह्या आदवेंताच्या काळार ताका मेळया.